अनुसूचित जमाती विधानसभा प्रतिनिधी कायदो लागू केल्ल्यान गोयच्या राजकीय वर्तुळांत बरीच चर्चा जाल्या। सत्ताधारी भाजप हाका समाजीक न्यायाचे व्हडले जैत म्हणटा, जाल्यार विरोधी पक्षांचे फुडारी तितलेच खोशी आसात आनी निमाणे राज्यांतल्या आदिवासी समाजाकडल्यान बऱ्याच काळासावन चलत आयिल्ल्या मागणीक जाप दिता अशें म्हणटात। केंद्राच्या या निर्णयाक राजकारण्यांनी कशी प्रतिक्रिया दिली ते पळोवया। लॉंग पेंडिंग डिमांड आज फुलफिल जाला। अनेक म्हाका एक आमदार विच आय एम ऑलरेडी एवरी टाइम सपोर्टेड आमगे एसटी भाव आनीक खूब बरें दिसता की काल तेगेलें नोटिफिकेशन येयलें विच इज द फर्स्ट स्टेप। 15 श्रद्धांजली हे दोनूय भाव आमगेले एसटी भाव जे बलिदान दिले तांची श्रद्धांजली। गेली 23 वर्सां ह्या लढ्यान म्हजो सक्रिय वांटो आशिल्लो। ना तान ना भूक ना वादळ ना रात ना दीस म्हणून आमी पळयलें ना। म्हजे बरोबर खुबशे जाण आसात, एकट्याचे कोणाचे नांव जर घेतले जाल्यार तें खूब दुखपाक शकता, पण हांव म्हणटलो की सध्या जे काही गोष्टी काही प्रमाणात 70% काही गोष्टी जे जाल्ले आसात त्याच्या खातीर आमी आनंद आनी समाधान व्यक्त करपाकूच जाय। सत्ताधारी भाजपान हे पावल बऱ्याच काळासावन दिल्ल्या आश्वासनाची पूर्तताय अशें म्हणा आनी अनुसूचित जमाती समाजाक न्याय मेळोवपा खातीर केंद्र सरकाराची तोखणाय केल्या। मुखेलमंत्र्यान हो एक महत्वाचो खीण अशें नमूद करून हो कायदो चालीक लायिल्ले खातीर केंद्रीय फुडाऱ्यांचे उपकार मानले। विरोधी फुडाऱ्यांनी ह्या कायद्याक येवकार दिलो आनी राजकीय आरक्षणाची मागणी 2 दशकां परस चड काळ चलत आयल्या अशें दाखोवन दिलें। या कायद्याक लागून अनुसूचित जमाती समाजाक गोंय विधानसभेत योग्य प्रतिनिधित्व मेळटले हाची खात्री करून लोकशाय प्रक्रियेक चालना मेळटली अशें जायत्या आमदारांनी सांगलें। हो संघर्ष अशें आसा की लोकशाहीक जो घटनेनुसार बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जे अधिकार मेळपा जाय ताचे खातीर हो आसलो आनी जशें जरी जालो म्हणजे पयलीं 4 निवडणुका तरी उमेद आसली की ह्या सरकाराच्या भितर हें आमकां मेळटलें आनी ताजे खातीर 13 तारीख हो एक महामेळावो दवरलो। ताचे पयलींच डिक्लेअर जाल्लें आसा। त्या बद्दल खरेंच ही एक संघर्ष केल्ली ताजे आमकां म्हणपाक अनेकांनी खूब अशें हातूंत बलिदान जाल्लें आसा, खूब अशें झळ बसलें आसा, खूब जाणांनी सॅक्रिफायस केल्लें आसा आनी तेन्नाच हें तुमकां सरकाराक सुद्दां पावून अधिकार दिवपाक जाय म्हणून जाल्लें आसा। त्या बद्दल सगळ्यांचो धन्यवाद। एसटी नोटिफिकेशन ही लॉंग पेंडिंग डिमांड आसा एसटी समाजाचो आनी तो मेळ्ळो। भारतीय जनता पार्टी पयलीं सावन एसटी रिजर्वेशन दिवपा खातीर किंवा जे पयलीं भारतीय म्हणजे एसटी फ्रॉम ओबीसींतल्यान आमचे गावडा समाजाक 2003 भितर हाडले ते भारतीय जनता पार्टीनच हाडले आनी आयज परत एक फावटी तांचो डिमांड आसा तो फुलफील केल्लो आसा। हांव जरी आमदार सांगे मतदारसंघाचो आसलो जाल्यार आमी ते वेलकमच करतात, कारण जर एखादे वेळ ह्या समाजाचेर केन्ना अन्याय जाता, इतर समाजाच्या एखादे वेळ उमेदवाराक आमदाराक ते समजना जाल्यार चड तांकां तें समजुपाक शकता। अपेक्षा आसा इतकीच की त्या पद्दतीन आमकां नेतृत्व मेळपाक जाय, त्या नेतृत्वाक न्याय दिवपा सारखे आमदार जावपाक जाय। गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार।